नॅशनल हेराल्ड मनी लॉन्ड्रिंगाचे केशीत काँग्रेसीचे गांधीची ईडी चौकशी सुरू. राहुल गांधी ईडीचे सामकार गांधीक टार्गेट करता म्हूण काँग्रेसीचो सत्याग्रह. ईडी मुखार शक्ती प्रदर्शन. ठरावी व्यक्तीकडच्यान गोंयाक धोको दिसल्यार टीसीपी तरतुदी प्रमाण एक्शन. हेतू प्रामाणीक मुख्यमंत्री म्हजो बॉस, काम करूंक पुराय free and Vishwajit Rane head on. लिस्बनाक पोर्तुगेज सरकाराच्या ताब्यात आशिल्ले गोंयचे दायज दस्तावेज परत हाडूंक केंद्रीय घर मंत्रालयाकडेन पुराभिलेख खातें करतले पत्र वेव्हार. सॉफ्ट न्ही हार्ड कॉपी हाडपाची तयारी. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 फुडल्या शिक्षणीक वर्सा सावन उच्च शिक्षणांत लायतले चालीक. मुख्यमंत्र्याची शिक्षण संचालका कडेन बसका. देवळांचे पुनर्निर्माण काशी मथुरा भोजशाळा पुरतेच ना, मोहीम देशभर. गोंयांतूय पुराव्या खातीर मुळा मेरेन वतले. अखिल भारतीय हिंदू राष्ट्र अधिवेशनात मंदिर महासंघाचो उलो. कोकण रेल्वेचो पुराय ट्रॅक मॉनिटर करूंक 800 मायल स्टाफ, कर्मचाऱ्यांक आधुनीक सामग्री, accident relief medical van. Konkan railway मान्सूनाक तयार. मायकलान टीसीपीत बेकायदेशीर कितें केलां जाल्यार एक्शन जावकूच जाय. बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष ठाम. म्हापश्यां बीजेपीचे सरकारी कार्यवाहीक नगरसेवकांनी मारली कूस. अध्यक्षाची शिटकावणी. बेळगांव हायवेर अनमोड जलकट्टी कर्नाटकाचे एसटीक एक्सिडेंट. हुबळीच्यान येताली पणजे. हायवेर फ्लायओव्हराक मोखली. ड्रायव्हर गंभीर. 19 पॅसेंजर किरकोळ जखमी. मायनिंग पिठांच्या इन्स्पेक्शनाक समिती. पिसुर्ल्याच्या पिठांतलें उदक थळाव्यांक वापरूंक मेळटा काय ना तेंवूय तपासता. 20 जूनाक पिसुर्ल्या इन्स्पेक्शन. सरकाराची हायकोर्टाक जाप. राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद आज सावन 3 दिसांचे कर्नाटक गोंय भेटेर. 15 तारखेर राष्ट्रपतीच्या हातान नव्या राजभवनाची इमारतीची जातली पायाभरणी. मुरगांव पालिकेच्या बिल्डिंगेचो स्लॅबाचो भाग कोसळ्ळो. असुरक्षीत इमारती मोडपाचो विशय विधानसभेत मांडटलो. वास्कोचो आमदार दाजी साळकार उलयलो. टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेची मानसीक स्थिती स्थिर ना, ताका वखदांची गरज आसा. इतले मंत्रीमंडळ पोर्टफोलिओ हातात घेता तेन्ना राणे शांत रावपाक जाय. अमित पाटकाराचो सल्लो. भारतीय हवामान खात्याची पंजाब, हरियाणा, दिल्ली आनी दक्षिणी उदेंत्या उत्तर प्रदेशाक आनीक 2 दीस कालोराच्या ल्हाराची शिटकावणी. वडाक प्रदक्षिणा घालून वडा पुनव. फळ फळावळीन वडाची पुजा. सवाशिणीचे घरकाराक आयुष आरोग्याचे मागणे. प्रत्येक जल्मात होच घरकार मेळचो म्हूण वडाक प्रदक्षिणा. तार न्हंय वाडिल्ली झाडीक काडून नितळ करपाचें काम म्हापश्यां नगरपालिकेन केलें सुरू. डब्ल्यूआरडी खात्याचे एई जेई हजर. मुरगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर कासकारान दिलो राजिनामो. वैयक्तीक कारणावेल्यान खंय दिलो राजिनामो. एक 1000 चौखण मेत्रावेली जमीन रुपांतर सनदीची फायल रेव्हेन्यू मंत्र्याच्या मान्यतेक धाडपाचो सर्क्युलर सरकारान घेतलो फाटी. मंत्री म्हणटा कळाव जातलो म्हूण सर्क्युलर फाटी. बेकायदेशीर बांदकामांचेर टीसीपी मंत्री कारवाय करता जाल्यार येवकार, आमी पुरावे दिता, एक्शन घेवची. आरजी आमदार विरेश उलयलो. विश्वजीत म्हणटा रिप्रेझेंटेशन दियात, कायद्या प्रमाण एक्शन. दक्षिण आफ्रिके आड T20 भारता खातीर आज करो वा मोरो मॅच. 5 मॅचींचे सिरिजेंत पयल्यो 2 मॅची जिखून दक्षिण आफ्रिका मॅच जिखपाचे वाटेर. खेलो इंडिया यूथ गेम्सात 52 भांगरा पदकां सयत हरियाणा वस्ताद. 45 भांगरा पदकां सयत महाराष्ट्र दुसरे सुवातेर. तिसरे सुवातेवेल्या कर्नाटकान जिखली 22 भांगरा पदकां.